Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. हांव कित्याक फोन केला? कोण थुकले? कोण थुकले? आमचे मनीस थंय लीप करता, आमचे स्टाफ करता, ते कामदार. तुमकां आमी सांगून गेल्लो हांव तुमकां एकदां न्ही, तुमकां चार फावटी तुमकां वॉर्निंग दिली हांवें, हांगा थुकपाचें ना म्हणून. मार्केट तुमकां थुकपाक करूंक ना. तुमी थुकले तितकें जालें. आमचे ते स्टाफ बावडी बायलां ती हें घासता तुमचें. तुमी थुकता, आमी घासता. कोणाचें शॉप चालू करून दिवचो ना. सगळें शॉप बंद दवरतलो हांव. पयलीं वचून तुमी धुवन काडा सगळे जाण. आमच्या पयलीं पयलीं तुमी धुवन काडा सगळे जाण. सगळे लीप करून काड आनी तुमच्या सगळ्यांचे डॉक्युमेंट शॉपाचे घेवन यो हांगासर. एक दीस तुका शॉप चालू करून दिवचो ना हांव. तुमकां वॉर्निंग परत परत तुमकां आमी बेकार बसला थंय तुमकां सांगपाक. हय, कितले फावटी तुमकां सांगपाचें आमी? आख्खें मार्केट तुमी थुकून दवरला वाटतं, सगळें हें करून हळशी करून दवरला सगळें. कितले फावटी तुमकां सांगपाचें? तुका ह्या दिसांनी आतां मार्केट हें केल्यार चार फावटी जालें वॉर्निंग दिवन, तरी तुमी थुकता तुमी सगळे. कितें कितें समजता तुमी? पयलीं तुमी आमी धुवन काडटले मार्केट, तुमच्या हातीन धुवन काडटले आनी पेंट मारून दितलो म्हाका. त्या शिवाय तें शॉप चालू करून दिवचो ना. पळया तुमच्या, पळयता तुमकां. Sir, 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 sir.